एझेकिएल 7वो आवेसूर शेवट लागीं पावलो. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता अशें सांग, इस्रायलाच्या देसाक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, संपलें. देसाच्या चारूय कोनशांक शेवट पावलो. हो तुजो शेवट. हांव तुजेर म्हजो राग ओंत्तलों आनी तुजे चालीक फावो तशें तुजी झडटी करतलों आनी सगळ्या तुज्या कांटल्याच्या कर्तुबांचो तुजे कडचो हिशोब घेतलों. कसलीच दया हांव तुका दाखोवचो ना, तुका सोडचो ना. हांव तुजे वागणुके पासत आनी तूं सोडीच नाय त्या तुमच्या कांटाल्याच्या कर्तुबां खातीर हांव तुका फारीक करतलों. तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां गमोन येतलें. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, वरिश्ठा फाटल्यान वरिश्ठ पळय, तो येता. शेवट लागीं पावलो तुजेशी येता. हो पळय, तो आयलो. ह्या देसांत रावताय न्हय तूं, तर तुजें नशीब तें. वेळ पावलो, दीस लागीं आसा. पर्वताचेर फकत घडबड, खुशाली, मौजा करप ना. आनी आतां आयक, रोखडोच हांव तुजेर म्हजो क्रोध ओतोवंक वेतां आनी अशें म्हजो राग तुजेर वारोवची तान पुरायेन बागयतलो. तुजे चाली प्रमाणे हांव तुजी झडटी करूंक वेतां आनी सगळ्या तुज्या कांटाल्याच्या कर्तुबां खातीर हांव तुका फारीक करतलो. कसलीच दया हांव तुका दाखोवचो ना, सोडचो ना. हांव तुका तुजे वागणुके पासत आनी तूं सोडीच नाय त्या तुज्या कांटाल्याच्या कर्तुबां खातीर हांव तुका फारीक करतलो. तेन्ना तुका मार दिता तो हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळोन येतलें. हो पळय तो दीस, हो पळय तो येता. तुजी पाळी आतां ती पावली. दांडो फुल्लो, गोरव एकदम चड वाडला. जुलूम वाडोन खोटेपणाचो दांडो जाला. तांचें कांयच उरचें ना. तांची व्हड संख्या न्हय म्हूण तांची दौलत गिरेस्काय न्हय म्हूण कोणाचीच व्हडवीक. वेळ येता, दीस लागीं पावला. विकतें घेतात तीं संतोशूं न्हये, विकतात तांकां खोंत दिसूं न्हये. कित्याक सगळ्या लोकांचेर क्रोध झळटा. विकतल्यांक तीं जिवीं आससोर आपणें विकलां तें परतून मेळचें ना. कित्याक हें दर्शण सगळ्यांक पावयलां आसता कोणूच आपलें पातोक सोडून दिना. सगळीं आपल्या नश्टेपणांत आदलेच भाशेन जियेतात म्हूण बदलूंक तांकां घटाय मेळना. तुत्तुरी वाजली, सगळें तयार जालां, पूण कोणूच झुजाक भायर सरोना. कित्याक सगळ्यांचेरूच म्हजो क्रोध जळोन देंवता. इस्रायलाची पातकां. भायल्यान तोरवार, भितरल्यान झरी मोरी आनी दुकूड. जीं कोण खेड्या गांवांनी जियेतात तोरवारीन मरतलीं. जीं कोण शारांत जियेतात तांकां दुखोळ आनी झरी मोरी गिरासतली. आनी हातलीं सुटत तीं फालक्याच्या पारव्यां भाशेन पर्वतांचेर पडून वेतलीं आनी थंयसर आपआपल्या पातकां पासत सगळीं पिरंगून आसतलीं. सगळे हात सक्त जावन गळगळटले. सगळीं दोंपरां कडकडटलीं. भिवन कांपून सगळीं साका फाटें घालतलीं. सगळ्यांच्या तोंडार देंवतलो लोजेचो काळोख आनी सगळ्यांची माती बोडकी जातली. आपलें रुपें तीं भायर रस्त्यार उडयतलीं. आपलें भांगार मेळ्ळें म्हूण समजतलीं. सर्वेस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा तांकां राखूंक तांच्या रुप्याक आनी भांगाराक पदवी ना. ह्या वस्तूंनी तांच्यान
आपली भूक मारूंक आनी आपलें पोट भरूंक जावचें ना, कित्याक तांकांच लागून ती पातकांत पडली. आपल्या सुंदर सोबीत भांगरा शिंगारांक लागून ती बोडाय दाखयताली. हाणें ती आपल्यो कांटाल्याच्यो मुर्ती आपल्यो वळशिको करताली. देखून हांवें ह्यो वस्तू मेळ्यो करून तांकां दिल्यात. हांव तें पोरक्यांचे आदीन करतलों, तें तांकां लुटूंक सोडटलों. प्रितुमेवेल्या सगळ्या परस पाश्ट लोकांक लुटीचो माल करून दितलों. ते बोश्टायतले. तांचे वाटेन हांव पळयोचोच ना. आनी तेन्ना म्हज्या भांडाराचें घर बोश्टोन वेतलें आनी चोर जबरदस्तेन तातूंत रिगतले आनी तें बोश्टायतले. तुका एक सांकोळ करून घे, कित्याक आख्खो देश विक्रायल्ल्या रोगतान बरोवन आयला आनी शार जबरदस्तेन भरलां. देखून सगळ्या राष्ट्रां परस क्रूर आसा त्या राष्ट्राक हांव हाडटलों आनी हें तांची घरां आपणाचे आदीन करतले. तांच्या उंच उंच वर्गाच्या मनशांची हुरमोटाय हांव मोडून उडयतलों आनी तांचें देव मंदीर बोश्टोन वेतलें. थरथरो पावता ती शांती सोदूंक भोंवतली, पूण शांती मेळचीच ना. वरिश्टा फाटल्यान वरिश्ट, सुरसुऱ्या फाटल्यान सुरसुरो एक कसलेंय दिसणें घेवन ये म्हणून ती प्रवाद्या फाटल्यान लागतली. सुमूर्ती विशीं कितें सांगचें म्हूण यादनीक नकळो जातलो आनी मालगोड्या कडची कसलीच बूद मेळची ना. राजा दूख करतलो, कुंवर खोंतीन बुडटलो. आसतलो देशांतल्या लोकांचे हात कडकडटले. तांचे वागणुकेक फावो तशें हांव तांकां वागयतलों आनी तांच्याच निर्णयाक फावो तसलो हांव तांकां निर्णय दितलों. तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तांकां गमोवन येतलें. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.